मोठी स्पीच केल्ली आनी ताडपत्री घालून खंय तरी हे सगळे बँड जाले आनी पडले तरी कोण नासलो बी कोणाक कांय जावना. कितें दिसता तुका? पळय, आयकल त्या भशेन खबर, ही जी पीच जी इनॉग्रेट केल्ली पळय न्हू, ती कुंकळकारां लागून, एक स्पोर्ट्सा एक लागून, क्रिकेटी लागून, आनी ताका खूब लोकांचो प्रोत्साहनय मेळ्ळो. आमचो लिडर ऑफ the opposition आनी कुंकळचो MLA, local MLA Yuri बाब आनी तलवडकर आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो आसा, तेणें आमकां कुंकळकारांक एक दिल्ली. आनीक एक सिजन बरो हिंगा लोकांनी प्रॅक्टीस बी केला भुरग्यांनी, दोन कॅम्पूय जाला हिंगा ऑर्गनायज करून. आतां कितें जालें, पावसाक तेका फकत एक शेड उरली करपाची, because हो टर्फ न्हू, हो टर्फ म्हणटा मागीर पावस लागून मातसो पिड्डेर जाता. सो फॉर तेका फॉर लॉंग पिरियड ऑफ उरपा लागून तेका एक शेड जाल ना आसली ती करपाक. बट कालच, म्हाका दिसता काल सांजे मायत्याक ती कवर अप करपाक मातशें तेंगे चुकलें. एक सायडीन बॅलन्स जालो तो आनी पावस पडिल्ली हेणें तें एक सायडीन तेका हें जालें, उदकाचें हें जालें आनी तो एक सायडीन बँड जाली ती. पळोवपाक गेल्यार व्हडलें कांय ना, तें बँड जावन तेमी आतां कितें केलां, हें सगळें कट करून आनी हो स्ट्रक्चर ते परतून करता आनी विदीन 2 टू ते 3 डेज ते म्हणटा हें सगळें सारकें जातलें. आनी आनी एक एक रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन आनी आमच्या एमएलएडीन बी, तेका मातसो कवर करून घेवचो म्हण, कित्याक दीस ही पीच मातशी लॉंग लायफ येवपाक. आनीक अशें करून भुरग्यां आमगेले जे स्पोर्ट्स लवर्स आसा तांकां हिंग खूब खूब फुलफिलमेंट जाला स्पोर्ट्साचो. कुंकळ्यां कोणाची तशें करून हें ना, स्पोर्ट्साचें हें एक एक जावपाची एक हें जावन सुद्दां आमगे एक बरें अशें म्हाका दिसता की आमकां एक वयल्यान शेड तरी घालून मेळटली म्हूण. कित्याक एक कितें वस्त जाता तेजेर एक सोल्युशन काडपा जायो. फाल्यां एक शेड घालून मेळटली हें मागता हांव आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी आमचे लोकल एमएलएचे कडच्यान. 2 मार्चाक हो इनॉग्रेट केल्लो आनी आमी डिझायन करता आसतना हो सिंपल स्टँडिंगाचोच हें करतात. तेजेर डेड लोड, लायव्ह लोड बी कांय येना न्ही. सिंपल नॅट आनी वयले फिटिंग्स बी लायटीचे आयले जाल्यार तितलेंच आमी हेका लागून डिझायन करतात. मागीर कितें जालें, आमचे कडेन थोडे सेवींग आशिल्ले पयशे ह्या टोटल वर्काचे. तितूंक आमी ऑपोजिशन लिडराक सांगलें. तो म्हणपाक लागलो, सेवींग आसल्यार कर रे, आनी कितें काम बरें कितें कर म्हणपाक लागलो. सो आमी रोखडेंच मागीर तें टर्फ घातलें तेका आनी प्लस लायटी घातल्यो. आनी मागीर तेणें आनिकूय प्रपोजल आमचे कडेन दिल्लें की शेडूय घालया रे तेका बेगीन. मागीर तो प्रोसिजर करता म्हणल्यार आमचो मातसो डिले जालो. डिले जालो म्हणजे तितलो मातसो पिरियड गेलो सगळो करता म्हणल्यार. मागीर तो म्हणपाक लागलो, सर, आमी कितें घालया, ताडपत्री घालया आनी पळोवया जात जाल्यार. ताडपत्री घालपाक आमी लायलें वयल्यानच कवर करपाक. सो जालें कितें, तेंची मिस्टेक जाली, तेणी तें फ्लॅट घातलें. फ्लॅट घातलें आनी तें पॉकेट्स क्रिएट जाले तेजे मदीं, वॉटर पॉकेट्स क्रिएट जाले, एक्युमुलेट जाल्ली उदक आनी तेजो लोड चड आयलो तेजेर आनी त्या हेणे कारणा लागून तें हें बँड जालें. ऑर अदरवायज स्ट्रक्चर सारकें स्ट्रॉंग आसा, कांयच ना, स्ट्रक्चराक कांयच इश्यू ना. फक्त तो डेड लोड आयलो आनी ताका लागून तें स्ट्रक्चर सगळें बँड जालें. आनी आतां आमी कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी सांगल्लें आसा. तो 2 दीस भितर ताणें करून दिता म्हणलां आमकां आनी he is almost 10 people are working on the site and he will do it, provided he should get a good weather. That's the around band जावन कितले लॉस जाले अशे? लॉस एक एक लाखभर अशें म्हणू शकता आमी, may be below that, but we will गव्हर्मेंटाचेर कांय बेर करपाना आमी तो. It will be कॉन्ट्रॅक्टराकच सांगतले. कॉन्ट्रॅक्टर करून हय. घेतलं. कॉन्ट्रॅक्टर करून दितले आनी he has agreed also for that. We will not spend any additional money on this rectification. Okay sir, तुमचें नाव कितें? दीपक लोटलीकर, Executive Engineer, Sports Authority of Goa. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.